नमस्कार बोळे प्रुडंट खबरो। Headlines brought to you by MVR Homes, Beyond Luxury. पुणे प्रुडंटान मध्यान राती केल्लो फॉर्मेलिन नुस्त्याचो एक्सपोजे हायकोर्टा मुखार। दुसरे वटेन मडगांवचो पयले फॉर्मेलिन पॉझिटिव्ह टेस्टीचो रिपोर्ट आपान केलो एक्सपोज। सेटिंगाचो दुबाव। एल्गार परिषदेचे उपरांत नक्सली कनेक्शनाच्या दुबावान देशभर दावे एक्टिविस्टांच्या घरांचेर धाडी। गोंयचे जीआयएमाचो प्राध्यापक तेल तुंबडेच्या साखळेच्या फ्लॅटाचेर पुणे पोलिसांची धाड। गोवा डेरीच्या लाचखोर असिस्टंट मॅनेजर विनायक धारवाडकाराक पणजे खासा कोर्टान दिली 7 दिसांची कस्टडी। एंटी करप्शन ब्रांचीन लाच घेतना धरिल्लो रंगे हात। आदलो मुख्यमंत्री दिगंबर कामत पयलेच खेप जायका केशींत म्हापशा खासा कोर्टा मुखार हाजीर। 25,000च्या बॉन्डाचेर जामीन। चर्चिलाची 11 ऑक्टोबराक हजेरी। MOEFन मोपा विमानतळाक दिल्लो पर्यावरण दाखलो सारको। प्रकल्प पर्यावरणाक बाधना। ग्रीन ट्रिब्युनलाचो निकाल। कांय नवे नेम पाळपाची सुचोवणी। रेनबो वॉरियर्सान दिल्ले आव्हान। आणि आशियाई गेम्सात 800 मीटर रेसीत भारताक भांगरा पदक। मनजीत सिंगान जोडले गोल्ड मेडल। मंगळारा भारताक आर्चरींत, रनिंग, कुराश आणि बॅडमिंटनात 4 रुप्या पदकां। आणि शदाब जगातीच्या आरोपात कांयच तथ्य ना। सिलेक्शन कमिटी तांचे काम करता। गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचो अध्यक्ष सूरज लोटलीकाराची जाप। भायले नुस्तें FDA सारखे टेस्ट करिना म्हूण प्रुडंटान पुणे चेक नाक्यार केल्लो एक्सपोजे हायकोर्टा मुखार पावलो। FDA 2 चेक पॉयंटांचेर दोळ्यांक उदक लावंक टेस्टिंग करता। बाकी कडेन खंय कांयच कंट्रोल ना। मजगती आपान FDAचो मडगांवचो पयलो फॉर्मेलिन रिपोर्ट RTIचेर एक्सपोज केलो। नुस्तें फॉर्मेलिन पॉझिटिव्ह मेळ्ळ्या उपरांत इब्राहिमान मदीं पडून 17 ट्रकांची जबाबदारी घेतली आनी लॅबांत परत टेस्ट करूंक लायली। तेन्नाच सेटिंग जाला म्हूण आपाक दुबाव। चेक नाक्यांचेर भायल्या जेलात आणि फॉर्मेलिनाच्या नुस्त्याची टेस्टिंग करपाची FDAची यंत्रणा धड ना आणि सरकारूय प्रकरण सिरियस घेना ते पळोवन आता एक एकलो हायकोर्टान वचपाक लागला। फॉर्मेलिनाच्या नुस्त्याचेर हायकोर्टान मंगळारा 3 याचिका एकठांय सुनावणेक घेतल्यो। याचिकादार विठ्ठल नायकान आपले याचिके बरोबर अतिरिक्त प्रतिज्ञापत्र दिवन प्रुडंटान 8 ऑगस्टाक केल्ल्या एक्सपोजेचे क्लिप कोर्टाक दिले। धड टेस्टिंग नासतना फॉर्मेलिनाच्या नुस्त्याचो गोंयांत सप्लाय कसो जाता ताचेर हो एक्सपोजे। याचिकादार म्हणटा FDA फक्त 2च एंट्री पॉयंटाचेर नुस्तें तपासता आणि बाकीच्या नाक्यावेल्यान नुस्तें तपासनासतना गोंयांत पावता। नुस्त्याच्यो गाडयो सारक्यो तपासनात नुस्तें गोंयांत कशें घुसयतात ताचेर प्रुडंटाचे एक्सपोजेचे क्लिप्स कोर्टा मुखार। इतले मजगती आपान FDAचो मडगांवचो पयलो फॉर्मेलिन रिपोर्ट RTI वयल्यान एक्सपोज केलो। नुस्तें फॉर्मेलिन पॉझिटिव्ह मेळ्ळ्या उपरांत इब्राहिमान मदीं पडून 17 ट्रकांची जबाबदारी घेतली आणि लॅबात परत टेस्ट करूंक लायिल्ली। तेन्नाच सेटिंग जाला म्हूण आपाक दुबाव। प्रुडंटान हीच टेस्ट सगळ्यात पयली एक्सपोज केल्ली आणि उपरांत सगळ्याक खवदळ पडिल्लो। आता आपूय हो विशय घेवन हायकोर्टान गेल्या। गोंय सरकारान कोर्टा मुखार जाप दिवंक वेळ मागला। सरकाराक प्रास दिवन कोर्टान केस 4 सप्टेंबर मेरेन फुडें धुकल्ल्या। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार आणि तुकाराम मराठे। एल्गार परिषदे उपरांत नक्सली कनेक्शनां आशिल्ल्याच्या दुबावान देशभर दाव्या एक्टिविस्टांच्या घरांचेर धाडी मारप चल्लां। मंगळारा गोंयचे जीआयएमाचो प्राध्यापक आनंद तेल तुंबडेच्या कॅम्पसांतल्या फ्लॅटाचेर पुणे पुलिसांनी रेड मारली। तो घरा ना म्हूण पुलीस परत गेले। तेल तुंबडे म्हणटा ताची भूमिका भौशीक, ताचो खंयच संबंद ना। 3 दिसांनी खंय तो गोंयांत पावतलो। आम्ही पब्लिक फिगर जे काय माझे ओपिनियन आहे पब्लिक डोमेन मध्ये आहे त्याच्यात काय प्रतिक्रिया देणार। बरोबर, पण ते असं टार्गेट करून हे करतात असं तुम्हाला वाटतंय का? म्हणजे त्यांना ते जे करायचं ते कोणालाही टार्गेट करू शकतात। आता हे असं झालेलं आहे। I cannot remotely think of such kind of thing happening to me.
right? बरोबर. We are not in such kind of businesses. We are respected people, you know. And बरोबर. what nonsense they are doing. कोणी आज जे घडत आहे किंवा मागे पण झालेलं आहे त्यांचा कोणाचाही कसलाही त्याच्याचा संबंध नाही. बहुतेक सगळे जण ह्युमन राईट ऍक्टिव्हिस्ट आहेत. हा. And naturally they will take cudgel for those people whose rights are violated and all. What is there? बरोबर. त्याच्यावर काय प्रतिक्रिया देणार आता? तुमचं पुढची भूमिका कशी असणार म्हणजे कारवाई झाली तर? कशाची भूमिका मला काही माहित नाही. कशाची भूमिका आणि काय गोव्यात आज देशात जे चाललं आहे ते त्यांना जे वाटतं ते करू शकत आहे असं आहे सगळं. उद्या तुम्ही पण आहात त्याच्यात. आता मग काय करून बोलणार त्याच्यात? बरोबर. ते ते गोव्यात परत केव्हा येणार तुम्ही? गोव्यात केव्हा येणार पुन्हा? गोव्यात मी येईन आता. मी ऑफिसच्या कामाने आलो इकडे. सर्वात वगैरे येईल. भारताची एशियन गेम्सात मंगळाराय बरेपैकी कामगिरी. 800 मीटर रनिंगात मनजीत सिंगाक गोल्ड. तेच सर्तीत जिन्सन जॉन्सनान सिल्वर जोडले. दादल्यांचे आणि बायलांचे नेमबाजीत दोन्ही सिल्वर मेडलां आणि PV सिंधूक बॅडमिंटनात सिल्वर. कुराशांतूय सिल्वर. भारताची आता 9 गोल्ड मेडलां जाल्यांत. भारत 8वे सुवातेर आसा. 9 गोल्ड, 18 सिल्वर, 22 ब्रॉन्झा सहित 8वे सुवातेर. घेऊ एक कमर्शियल ब्रेक.